पळय, ह्या हाचेर म्हाका कांय उलोवपाचें ना. हें मुख्यमंत्र्यान पळोवपाचें. मुख्यमंत्र्याचे पक्ष जो आसा तो टॉप मोस्ट पंच आसा, तांचे टॉप लिडर आसा, तांच्यो कोर कमिटीज आसा, तांणी पळोवपाचें. ह्या हातूंत हांवें लक्ष घालपाचें ना. ज्या दिसा सावन तुमी फोंड्यां ऑफिस ओपन करतले, फोंड्या इच्छा दाखयलेल्या, खूब स्टेटमेंट दिलेले आसा. आतां शिरोड्याच्यान जेन्ना अशें चर्चा केली की मगो पक्ष शिरोड्या ओपन जातले, दुसऱ्यांनी आमी स्टेटमेंट युतीत आसा आनी आमच्या अध्यक्षान पयर स्वता मिटींग अटेंड केले युतीची. लोक कितें उलयता ताका म्हाका पडलेलें ना. आमी फोंडें युतीच्या धर्मान काम करता आनी जें काम करता तें युतीच्या धर्मान करता. युतीचो धर्म पाळून आमी मुखार वतले. युती ही हांगा करूं ना, हांगा गोंयच्या लिडरांनी करूं ना, ही युती सेंट्रल लिडरांनी केल्या. सो आमचो डायरेक्ट संबंद युती विशीं हो सेंट्रल लिडरां कडेन आसा आनी आमी सेंट्रल लिडरा कडेन उलोवन हेचे फुडें वतले. शिरोडा करता ऑफिस. सांगलें न्ही हांवें, हो जो प्रश्न आसा अजून इलेक्शनाय डिक्लेर ना. इलेक्शनां येतलीं फेब्रुवारी आनी त्या खातीर आतांच शिता फुडें मीठ खावप हें बरोबर. तुमी चवथ जावन म्हटलां the show will start. Show will प्रचार हो चवथ जावन चालू करचो पडटलो, पूण ज्यो डिसिजनां घेतले ते 1-2 म्हयने पयलीं घेतले.